आयज तोडवा ह्या गांवा भितर आमच्या हॉटमिक्स कामाची सुरवात करपा खातीर आमचे मदीं उपस्थित आसात आमचे गोंय राज्याचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय, आमचे ह्या वाठाराचे सरपंच बुंड वरक, त्याच बरोबर सगळे पंच मेंबर, मुखार जमलेले सगळे आमचे ह्या गांवांतले नागरीक. 2012 जेन्ना मनोहर पर्रीकर भाई आमकां सांगतालो की सरकार भाजपची येवपाक जाय आनी कित्या खातीर येवपाक जाय तर तुमच्या गांवाचो विकास जातलो जाल्यार भाजप सरकार येवपाची अत्यंत गरज आसा आनी तुमकां जो आमी उमेदवार दितात त्या उमेदवाराक तुमी जिखून हाडपाक जाय. त्या प्रमाणे सगळ्या सांगे भागातल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ठरयलें की आमकां जो उमेदवार आमचो सुभाष फळदेसाय दिल्लो त्या टायमार आमी ताका निवडून दिलो आनी तेणें त्या 5 वर्सांक भरीव कामां म्हणजे ह्या मतदारसंघाचो संपूर्ण विकास कसो जातलो हो विकास तकल्यांक दवरून आयज सगळे त्या टर्माक 5 वर्सांक खुबशीं भरपूर कामां केलीं. मध्यंती काळांत 5 वर्सां खंय तरी गॅप पडलो आनी आयज परत एकदां कामाची सुरवात झपाट्यान सुरवात ह्या मतदारसंघा भितर सुरू जाल्ले कडेन आसा. आयज म्हणजे आयच्या दिसाकच सादारणशे कितले वेगवेगळे 4-5 कामाची सुरवात जी आसा ह्या मतदारसंघा भितर सुरू आसा. सर हांव अभिनंदन करता जी आमकां अपेक्षा आसलेली, जे सरकाराकय अपेक्षा आसलेली ह्या मतदारसंघा भितर एक कोटी तडफदार आमदार आसपाक जाय आनी ह्या मतदारसंघाचो सर्वांगीण विकास जावपाक जाय. तो आयज विकास जो आसा हो वेगवेगळ्या पद्दतीन ह्या आमच्या मतदारसंघा भितर सुरू जाल्ले कडेन आसा. सर जशें आतां सरपंचान सांगलां की ह्या गांवाचो विकास तुमी करतात सर, आमी तुमचे बरोबर सदांच बरोबर आसतले आनी ह्या गांवांतल्या लोकांचो विकास हो सगळ्या बरो विकास आसा तो विकास जायत रावतलो अशें अपेक्षा बाळगिता. थँक्यू.